हरिओम. कोंकणीन एक म्हण आसा, तान लागली आनी मागीर बांय खणली. एकदां तान लागतकर बांय खणून कांय उपयोगाचें ना. हाचो अर्थ असो की पयलींच खंयच्याय गोश्टीचो सारको बरो वायट सगळे वटच्यान विचार करपा जाय थारायता आसतना. सेम टायप एक संस्कृतान आसा सुभाशीत, चिंतनीया ही विपदाम आदादेव प्रतिक्रिया न कूपखननम युक्तम प्रदीप्ते वंदिनागृहे. एकदां घराक आजूबाजूक रानाक सगळ्याक उजो लागतकर मागीर बांय खणून कितें उपयोगाचें आसा. कितेंय करता आसतना थारायता आसतना ताजो सगळ्या बाजून विचार पयलीं करपाक जाय. आतां आमी पळयलें की हांगा काश्मीरान जे लोक गेले तांकां अमानुशपणे मारले गेले. पूण ताजे पयलीं CAAचे प्रोटेस्टा वेळार किंवां आर्टिकल 370 रद्द जालें तेन्ना आमी थंय ते कशे फातर मारतात थंयचे लोक, कशे आर्मीचेर एटॅक करतात तें आमी पळयल्लें. ह्या फाटभुंयेचेर सरकारान कांयच विचार करनासतना ह्या टूर ऑपरेटरांक कसो कितें परमिशन दिली. शेवटी लोकांचो जीव गेलो. आमकां दुसरें म्हणल्यार आमकां शिस्त ना. आमी देवा मुखार सुद्दां धक्काबुक्की करतात, दर्शना खातीर एकामेकाक फाटल्यान उडयतात आनी ओगीच लोकांचो असो जीव वता. हो जीव वता तो पळोवन मनाक आनी काळजाक खूब दूख जाता. केन्ना तरी आमी सुदारतलीं, केन्ना तरी आमकां शिस्त येतली. हरिओम.